नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलात तुमचे सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत. इश्टांनो, सगळे राजकारणी आणि सगळें राजकारण हे फोंड्यांत सध्या कॉन्सन्ट्रेट जाला. सुदीन ढवळीकरान म्हणलां की आमी पूर्ण ताकदीन हे रितेश नायकाच्या बरोबर रावतले. फोंडे हो एका टायमा वयलो मोगोचो बालेकिल्लो. आतां मेरेन 7 वेळा मोगोचे उमेदवार फोंडेंतल्यान जिखून आयल्या, जाल्यार 3 वेळा काँग्रेस जिखल्या आनी काँग्रेस सुद्दां जिखल्या ते रवी नायकाच्या पाठिंब्याचेर. म्हणजे रवी नायकाक लागून काँग्रेस तर जिखपाक पावले. स्वता रवी नायकाचो उदय हो मोगोंतल्यान जाला आनी मोगो पक्ष हो थंयच्या जिवनाचो अविभाज्य घटक जावन रावला. राजकारणाचो एक प्रमुख केंद्रबिंदू हो थंय मोगो पक्ष आसा. पण केतन भाटीकार आमचो न्ही. केतन भाटीकार हो भाशा सुरक्षा मंचाचो. ताचो उदय हो भाशा सुरक्षा मंचांतल्यान जाला आनी तो थंयच्यानच आयला. म्हणजे भाशा सुरक्षा मंच हो प्राध्यापक म्हणजे प्राचार्य सुभाष वेलिंगकर हांची संघटनेचो एक भाग. पणजेत जेन्ना इलेक्शन लडोवपाचें जालें, भाशा सुरक्षा मंचान डिक्लेअर केलें की आमी हें इलेक्शन लडयता, तेन्ना केतन भाटीकार तांचो उमेदवार आशिल्लो. उपरांत तो मोगोत गेलो, मोगोचें काम करपाक लागलो, मोगोचो लिडर जालो आनी ताणें 2022ची वेंचणूक ही मोगोच्या तिकेटाचेरय लडयली. पूण तो हरलो. रवी नायकाच्या विरोधांत लडयल्ल्या वेंचणुकेंत भाटीकाराचो पराभव जाल्लो. पूण ही मतां कोणाची? चडशी ती मतां मोगोची. मोगोन आपली पूर्ण ताकद त्या इलेक्शनांत केतन भाटीकाराच्या फाटल्यान लायची. आनी खास करून सुदीन ढवळीकर हो त्या सगळ्या ताकदीचो एक केंद्रबिंदू आशिल्लो. सुदीन ढवळीकरान ह्या वेळार आपली ताकद रवी नायकाच्या चल्या फाटल्यान लायल्या. तो सगळे कडेन भोंवता, सगळे कडले आपले जे कार्यकर्ते आसा तांकां ताणें जागे केल्या, तांकां तो मेळटा आनी तांकां सांगता की आमचे अलायन्स आसा BJP कडेन, ताका लागून तुमी तुमची सगळीं मतां ही आनी आडे कडेन खंय तुमी वचपाचें ना, तुमी रितेश नायकाक ही मतां दिवपाक जाय. आनी रवीची खंय तरी लेगसी आसा ती आमी मेनटेन करपाक जाय. जर रितेशाच्या बाबतींत कितें दगो फटको जालो जाल्यार कमीपण आनी एक नांव खंय तरी आमच्या पिड्ड्यार जातलें. तशें जावपाक अजिबात दिवं नाका. आमकां आनी कोण लागना. आमकां आनी कोण लागना अशें म्हणटा आसतना सुदीन ढवळीकराचे जो तीर आसा तो भाटीकाराचेर आशिल्लो आनी ताचें म्हणणें की भाटीकार हो MGPचें नांव घेवन आनी सुदीन ढवळीकर आपलो गुरू आनी बाकीचे सगळे सांगून लोकांक खंय तरी कन्फ्यूज करता असो एक सादारण एक नॅरेटिव्ह आशिल्लो. तो ताका खंय तरी छेद दिवपाचें काम सद्या सुदीन ढवळीकर, दीपक ढवळीकर आनी बाकीचे मोगो लिडर आतां करपाक लागल्या. हे खंय तरी दगो फटको जावंक जायना हाची पूर्ण काळजी हे आतां मोगोचे लोक घेवपाक लागल्या. दुसऱ्या वाटेन युरी आलेमांव आनी तांचे सहकारी अमित पाटकर, माणिकराव ठाकरे, स्वता युरी आलेमांव आनी बाकीचे हे सद्या फोंड्यांत ठाण मांडून आसा. तांणी आपली सगळी ताकद फोंड्यांत लायल्या. युरी आलेमांवान काल थंय पत्रकारां कडेन उलयता आसतना सांगलें की काँग्रेसची बेजीक सादारण 4,500 मतां फोंडा मतदारसंघात आसा. काही प्रमाणांत ही गजाल खरी आसा आनी मोगोचो बेज हो बऱ्या पैकी इतल्या वर्सांत फोंड्यांत कायम आसा आनी ताचें श्रेय फोंडेंतल्या खुबश्या काँग्रेस कार्यकर्त्यांक दिवचें पडटलें. इश्टांनो, फुडें वचचे पयलीं एक म्हत्वाची सुचोवणी. आमी न्यूज गोवा चॅनल हो गोंया आनी गोंयकारां खातीर सुरू केल्लो. ताका तुमी दिल्लो मोग हो खूब म्हत्वाचो आशिल्लो. आतां खंय तरी आमकां आर्थीक दृश्ट्या स्थिर जावपाची गरज आयल्या. तुमच्या मदतीची गरज आसा. आमी एक जॉयन बटन तुमकां थंय सकयल दिलां. ताचे 3 ऑप्शनां आसा. तातूंतलें एक खंयचें ऑप्शन जें तुमकां जाय तें तुमी क्लिक करा आनी ह्या चॅनलाक तुमी मदत करा. तशेंच तुमचो मोग आनी तुमचो आशिर्वाद हो असोच फुडें कायम उरतलो अशी आस्त बाळगून आमी चॅनलाचें काम ह्या फुडें इतल्याच विश्वासान व्हरतले हें तुमकां उतर दिता. रवी नायक हे BJPन गेल्या उपरांत सुद्दां खुबशे कार्यकर्ते हे काँग्रेसींतच रावले. तांचें म्हणणें आशिल्लें की मनीस
खंयी वचूंक शकता, पण पक्ष थंयच रावता. आमची बांदिलकी पक्षा कडेन आसा आनी ती बांदिलकी आमी खंयच सोडचे ना. आमी ती घट्ट धरून रावतले आनी ते रावलेय बी. तातूंत राजेश वेरेकारा सारको मनीस, जाचो बापूय हो MGPचो एके काळचो मोठो लिडर आशिल्लो, थंय निवडूनय आयला. आनी तरी सुद्दां राजेश वेरेकारान काँग्रेस वखद केली, मोगो सोडली. आतां खरी कसोटी ही राजेश वेरेकाराची लागल्या. जेन्ना काँग्रेसचो उमेदवार ह्या सगळ्या रिंगणांत आसा आनी राजेश वेरेकारान स्वता जावन सांगलां की ह्या इलेक्शनांत 7-8 म्हयन्या खातीर इलेक्शन लडोवपाक आपणाक कसली इच्छा ना. जर केतन भाटीकाराक तिकीट मेळटा जाल्यार आपणाक ताचो कसलोच राग ना किंवा आपणाक कसलेंच वायटपण ना. ताच्या फाटल्यान आपूण उबो रावतलो. सो राजेश वेरेकाराची आतां खंय तरी जबाबदारी वाडल्या आनी पक्ष म्हणून पक्षान जी जबाबदारी दिल्या की ह्या वेंचणुकेंत तुवें तेजी ताकद आनी पक्षाच्या फाटल्यान उबी करची पडटली. तातूंत माणिकराव ठाकरे काल थंय उपस्थित आशिल्ले. ताणें सांगलें की केतन भाटीकारा खातीर आमी सगळे आयज उबे आसा. तातूंत बाकीचे जे लिडर आशिल्ले, समीर वळवयकार आशिल्लो आनी अमीत पाटकर आशिल्लो, सगळेच आतां थंय भोंवून प्रचाराच्या कामांत लागल्या. केतन भाटीकाराची स्वताची अशी कांय मतां ही फोंड्यांत आसा, हें कोण नाकारूंक शकना. खास करून बेतोडेच्या परिसरांतली जी एरिया फोंड्याक तेंकून आसा, ते एरियेंत ताचें बरें काम आसा. कुर्टी सायडीक ताणें बरें काम केलां आनी बाकी कडेन सरसकट हे केतन भाटीकारान खूब आपली बांदणी पक्षाची त्या टायमार खूब केल्ली आनी ढवळीकार भावांनी ताका फ्री हँडय दिल्लो. पण शेवटाक राजकारण हें व्यक्तिगत पातळीचेर कमी आनी पक्षीय पातळीचेर चड जाता. मोगोच्या नांवाचेर मतां पडटा. शिव दाखयल्या उपरांत लोक तकलेन जें कितें गणितां पयलींचें आसता ती सगळीं विसरता आनी तो थंय आपले जो स्टॅम्प आसा तो थंय मारपाक वता. ही आतां पर्यंतची सगळी गोंयची राजकीय इतिहासाची एक बाजू जी आजय कायम आसा. मोगो म्हणल्यार लोक भाऊसाहेब बांदोडकर म्हणटा आनी तशें करून मोगो कडेन खुबशे लोक आजय इतलेशे वर्सांनी हे पक्षा कडेन प्रामाणीक आसा आनी पक्षा कडेन बांदील आसा. पण ह्या सगळ्या गजालीचो जर भलाबलाचो विचार केलो ह्या गजालींतल्यान जाल्यार अशें सगळें दिसता की BJPन आपली सगळी ताकद ही फोंड्यांत सद्या लायल्या. कारण प्रतिश्ठेचो प्रश्न आसा. काल जेन्ना नॉमिनेशन फायल करपाचें जालें तेन्ना मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत स्वता थंय उपस्थित आशिल्लो, हजर आशिल्लो. दामू नायक थंय उपस्थित आशिल्लो. गोविंद गावडे थंय उपस्थित आशिल्लो. सुदीन ढवळीकर थंय उपस्थित आशिल्लो. आनी एका अर्थान सगळे कार्यकर्त्यांचें आनी संघटनेचें एक शक्ती प्रदर्शन काल फोंड्यांत पळोवपाक मेळ्ळें. BJPची काँग्रेसचेंय पळोवपाक मेळ्ळें बरे तरेन. काँग्रेसची ताकद ही सायलंट चड आसा आनी दिसता कमी. कांय वेळार जेन्ना दाखोवपाचो प्रश्न येता तेन्ना कार्यकर्ते फुडें येता, पण यूथ जे आसा ते काँग्रेस कडेन चड आसा. सद्याच्या परिस्थितीन जे यूथ म्हणजे युवा कार्यकर्ते हे केतन भाटीकाराच्या फाटल्यान उबे आसा आनी प्रचार करतना फोंड्यांत दिश्टी पडटा. फोंड्यांत जो कितें रिजल्ट लागतलो तो सोंपो आसचो ना ही गजाल 100% खरी. हें इलेक्शन टफ जातलें. हें इलेक्शन नेक टू नेक वतलें कांय वेळार आनी हे इलेक्शनाचे रिजल्ट हे दुर्गामी परिणाम करपी आसतले. दुर्गामी अशा अर्थान की जर थंय रितेश निवडून आयलो जाल्यार फोंडेचेर परत एकदां कायम BJPचें वर्चस्व उरतलें. कारण रितेश हे इलेक्शन लडयता आनी जर तो जिखलो जाल्यार 2027चोय उमेदवार रितेश नायकच आसतलो ह्या विशीं आतां कोणाच्या मनांत दुबाव ना. पण रितेश हो तसो आक्रमकय न्ही, सौम्य स्वभावाचो, मृदभाशी आनी सगळ्यांक वांगडा घेवन वचपाची एक कला बापाय कडल्यान ताचे कडेन वारसो पद्दतीन आयल्या ती तो मेनटेन करता. वेरेज भाटीकार हो आक्रमक ताची जी
एक शैली आसा ती आक्रमक पद्दतीची आसा. तो उलोवपी, तो उलयता आनी तो कोणाकूय शिंगार घेवपाची तयारी दाखयता. आतां शिंगार घेता आसतना तो नेमको कोणाक घेता आनी लोकांक ताची शिंगार घेवप आवडटा काय ना हाचेरूय खुबश्यो गजाली अवलंबून हे इलेक्शनांत आसतल्यो. तांणी सद्या घराघर प्रचार करपाचो एक सद्या नेट लायला. नॉमिनेशन जालां. बाकीचे जे काही प्रोसिजर आसा, छाननी आसा, बाकीच्यो गजाली आसा, अर्ज फाटीं घेवपाचो टायम आसा, हें सगळें येवपी दिसांनी घडटलें. पण सद्या प्रचाराच्या नांवान म्हणजे प्रचाराच्या रुपान फोंड्यांत संघर्श उबो रावला. MGP आपली मतां थंय कशी आपणा कडेन दवरता. केतन भाटीकारान जरी दुसरे कडेन वचून आतां उमेदवारी घेतली तरी MGPची मतां केतन भाटीकारा वांगडा वचची ना हें जर निश्चित जालें जाल्यार हो विजय रितेश नायकाक सोंपो पडटलो. कारण MGPची बेस गेली जाल्यार केतन भाटीकार हो कमकुवत थारतलो. कारण स्वताची मतां ही केतन भाटीकाराक निवडून दिवपाक शकना. ताका MGPची मतां जाय पडटलीं. आतां परत पक्षीय बाकीचे जे अलायन्सां आसा तातूंत BJP वांगडा फक्त MGP आसा. पण केतन भाटीकारा वांगडा बाकीचे पक्ष आसा. तातूंत रेव्होल्युशनरी गोवन्स हाणें आपलो पाठिंबो हो काँग्रेसीक कालच जाहीर केला आनी हो पाठिंबो पूर्ण आमी खुल्या मनान हो पाठिंबो आमी जाहीर केला. आमचे कडेन कोण येवना तरी सुद्दां आमी आमच्या अलाय पार्टनरा बरोबर आसा, आमी काँग्रेसी बरोबर आसा हें रेव्होल्युशनरी गोवन्साच्या लिडरांनी जाहीर केलां. दुसऱ्या वाटेन गोवा फॉरवर्ड विजय सरदेसायचो पक्ष हो पयलींच्यानच एक नॅचरल अलाय म्हणून म्हणजे युतीचो एक नैसर्गीक घटक म्हणून काँग्रेसी वांगडा आसा. विजय सरदेसायान पयलींच जाहीर केला. ताका लागून ते एक जाका गृहीत धरप शक्य आसा की हो आमच्या वांगडा आसा तो तोय एक पक्ष आसा. आतां तिसरो जो पक्ष उरता तो आम आदमी पार्टी. आतां आम आदमी पार्टीक हें ग्रँड अलायन्स कशें कन्विन्स करता, कशें वांगडा घेता किंवा उमेदवारी अर्ज आपलो फाटीं घेवन आपलो सगळी ताकद ही आमी ही आमची ताकद केतन भाटीकाराच्या फाटल्यान लायता अशें जाहीर करता काय ना हें आतां येवपी दिसांनी दिसतलें. कारण गितेश नायक हो आम आदमी पार्टीचो उमेदवार आसा आनी ताची घोशणा नॉमिनेशन हें पयलींच जाल्लें. आम आदमी पार्टीन युतीचो आनी बाकीचो हो जो कितें हें आसा थंय आनी चड तकली न घालता आपलो उमेदवार जाहीर केल्लो. पण आतां उमेदवारी अर्ज फाटीं घेवपाची अजुनूय आम आदमी पार्टीक संदी आसा. केतन भाटीकार आसूं किंवा युरी आलेमांव आसूं किंवा बाकीचे लिडर आसूं, विजय सरदेसाय आसूं, ते आम आदमी पार्टीच्या नेत्यांक आमच्या हे कन्विन्स करपाक शकता. वाल्मिकी नायकाक सांगपाक शकता की बाबा तुमचो उमेदवार फाटीं घेया, तुमी आमच्या हे ग्रँड अलायन्स जें आसा ऑपोजिशनाचें तातूंत आसा तेन्ना जर तूं फाटीं घेतलो जाल्यार केतन भाटीकाराचो विजय हो सोंपो जातलो. नाजाल्यार परत मतांची फोटाफूट जातली आनी ताचो फायदो हो BJPच्या उमेदवाराक जातलो. आमी आतां सगळे बसून एक बलाबल काडटले केतन भाटीकार वर्सीस रितेश नायक. आतां हें बलाबल आमी काडटा आसतना आमी फक्त पक्ष म्हणून ताजे कडेन अजिबात पळोवना. पक्षाची आपापली ताकद आसाच, पण सिच्युएशन हें सगळ्यांत म्हत्वाचें की खंयच्या सिच्युएशनांत हें इलेक्शन जाता. रवी नायक ह्या संवसाराक अंतरले, तांच्या जाग्याचेर रिकामी जागेचेर हें इलेक्शन जाता. रवी नायकाचो पूत हें इलेक्शन लडयता. एक खंय तरी सेंटिमेंट आसा. दुसरी गजाल, रवी नायक हो भंडारी कम्युनिटीचो टावरिंग टॉल लिडर आशिल्लो. सो ती खंय तरी एक ट्रेडिशन आसा किंवा ती एक परंपरा आसा कम्युनिटीची. कम्युनिटी रितेशा वांगडा एक काही प्रमाणात म्हणजे बऱ्याच प्रमाणात सद्या दिसता. आमी जो एक खंय तरी आढावो घेता किंवा एक कानोसो घेवपाचो आमी यत्न करता तेन्ना कम्युनिटी ही
खंयच कम्युनिटीन दुसरो एक हाजो जो हें आसता की आमी रितेशा वांगडा रावचे ना, कम्युनिटी आमकां लागना, असो खंयच्यानच अजून पर्यंत स्टेटमेंट येवना. कम्युनिटी ही उगी आसा, शांत आसा. तांणी स्टेटमेंट काडना हाचोच अर्थ कम्युनिटी ही रितेश नायकाक तशी हरपाक दिवची ना हें स्पश्ट जालां. आतां उरता कोण जे रवीच्या नायकाच्या वांगडा आसचे ना. तातूंत एक आसा ती काँग्रेसची ट्रेडिशनल मतां. तातूंत चडशे काही प्रमाणांत कॅथलीकूय कम्युनिटी सायजेबल फोंड्यांत आसा. ते काँग्रेसी बरोबर आतां मेरेन रावल्या. मध्यंतरीच्या काळांत रवी नायका बरोबरूय ते वताले. पूण जेन्ना रवी नायक ना तेन्ना ते परत जर सगळे एकजुटीन जर काँग्रेसीच्या फाटल्यान रावले जाल्यार ताचो फायदो केतन भाटीकाराक बऱ्या प्रमाणांत जावपाक शकता. पण सद्याच्या परिस्थितीन BJPच्या उमेदवारा कडेन म्हणजे रितेश नायका कडेन यंत्रणा आसा, तांकां फंडींग कमी आसचें ना, खर्च जाय तसो करपाक मेळटलो, कार्यकर्त्यांचो फौज फाटो आसा, मशिनरी आसा तांचे कडेन सगळे तरेचो लॉजिस्टीक सपोर्ट आसा आनी तो ते बऱ्या तरेन वापरूंक शकता. परत हो मतदारसंघ प्रतिश्ठेचो आसा. जर हो मतदारसंघ जर राखपाक शकना जाल्यार हांगच्या सरकाराकूय तातूंतल्यान फटको बसपाक शकता. सरकाराचे जे लिडर आसा, मुख्यमंत्री आसा, तांकां डायरेक्ट ताचो फटको बसूंक शकता. सो अशा परिस्थितीन प्रमोद सावंत आसूं किंवा दामू नायक आसूं किंवा बाकीचे लिडर आसूं, इवन विश्वजीत राणे सुद्दां आसूं, हे आपली सगळी ताकद फोंड्यांत लायतले. विश्वजीत राणेची जी खांडेपार सायडीची जी एरिया आसा सगळी जी आळपय मतदारसंघाक जोडटा थंय विश्वजीत राणेची ताकद बऱ्या पैकी आसा. तो तिचो ह्या इलेक्शनांत पूर्ण ती ताकद वापरतलो अशें आतां दिसपाक लागलां. सगळ्यांक मैदानांत दवयतले BJP, जे शक्य आसा ते करतले. पण अपोजिशनाची एक जी ताकद मध्यंतरीच्या काळांत आतां गोंयांत फुडें आयल्या सगळ्या लेवलांचेर, ती मागीर असेंब्ली आसूं, भायर आसूं, इशू बेज आसूं, तांणी ज्या तरेन सगळे विशय हँडल केल्या आनी लोकांक एक विश्वास दाखयला की आमी करूंक शकता, आमी ह्या सरकाराक चॅलेंज करपाक शकता, आमी ह्या सरकाराक डिफीट करपाक शकता. ताचो कितलो परिणाम फोंडेच्या इलेक्शनांत जातलो तें पळोवप इंट्रस्टींग आसतलें. दिसता न्हू हें इलेक्शन जाय मेरेन म्हणजे बाय इलेक्शन जाय मेरेन आमी अशेंच तुमकां नवे जे काही थंय इश्यूज तयार जाता किंवा नवे जे प्रचारांतल्यान कांय गजाली ज्यो भायर येता ते तुमचे मुखार हाडपाचो आमी यत्न करतले. तुमकां अपडेट दीत रावपाचो आमचो यत्न आसतलो. आमी हांगा थारता. जर हो एपिसोड तुमकां लायक जालो, तुमकां तो आवडलो, विचार आवडले जाल्यार तो तुमी लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तर तुमी तुमची मतां कमेंट बॉक्सांत नोंदयात. आनी जर तुमकां एपिसोड आवडलो जाल्यार सुपर थँक्स आमकां दिवन तुमी ह्या चॅनलाक आदारी दिवपाक शकता. तुमी आर्थीक आदार ह्या चॅनलाक दिवन ताका सपोर्ट करपाक शकता. धन्यवाद.